सो आयज तुम्ही जाणो हे आयज तालिगांव पंचायत इलेक्शन चालू हा। आयज स्क्रुटनी आशिल्ली आणि काल पळय भुरग्यांनी नॉमिनेशन लोकांनी पळय नॉमिनेशन फायल केल्ले तेजी आयज स्क्रुटनी आसली मामलेदार ऑफिसान। आयज आमी ऑलरेडी एक व्हिडिओ भायर काडलेलो आदी। आमी एकल्या भुरग्याक तयार केलेलो इलेक्शनाक रावपाक। तो तयार जालोलो भुरगो। आमी ताका रिक्वेस्ट केलेलें, आमी ताका म्हणलेलें तूं इलेक्शनाक रावंक सोदता? तो म्हणूंक लागलो हांव रावंक सोदता म्हणून। आमी तेज्या बरोबर आसले। आमी तेज्या बरोबर भितर गेल्या कलेक्टर ऑफिसान। सेसिल रॉड्रिगीज वॉज हीज प्रपोजर। सो वी वेंट ओवर देर। ही वॉज व्हेरी हॅपी। कालचे तुमी व्हिडिओ रेकॉर्डिंग पळयत जाल्यार तो बरो हुशार आसलो, बरो हुशेन तेणें नॉमिनेशन फायल केला, बरो फोटो काडला मॅडमी बरोबर की आमी इलेक्शनाक रावया म्हणून। आनी आयज सकाळीं स्क्रुटनी चालू जाल्या उपरांत तो सारको भियोंक लागलो जाल्यार आमी ताका विचारलें बाबा कितें जालें? तो म्हणूंक लागलो ना ते बाबूश मोन्सेराताचे लोक पळय आहा तेजे हिंगसोल्ली ZP घरा पावल्या, तेजी मामी आनी तेजी भयण घरा आहा आनी ताका प्रेशर घालता तेंचेर आनी ताका सांगता विड्रॉ कर। हांवें म्हणलें बरें आमी घरा या आनी तूं तेंच्या वांगडा उलय आनी कितें आहा तें पळय। अहें करूंक गेल्यार आमी थिंगा पावले, ताका घरा सोडलो। थिंगा मॅडम रेखाबाई आनी अंजली बरोबर थिंगा बसली तेंच्या फॅमिली बरोबर आनी ताका सांगलें तूं भिता तुका कितें टेंशन आहा जाल्यार तूं विड्रॉ कर। आमी अशें सांगून भायर सरले। आतां आमी आयकलां त्या भुरग्याक खंयच्या हॉटेलान तेणी शिफ्ट केला आनी भुरग्याक खंय तरी येला आनी त्या भुरग्याक विड्रॉ करूंक जाय। हांव तुमकां एक उगडास दिवंक सोदतां की बाबूश मोन्सेरातान मरे व्हडलें उलयलेलें, म्हणलेलें की वी वॉन्ट ऑपोजिशन आनी आमी अनअपोज्ड येवंक सोदिना आनी हें आनी तें सगळें शापोतां सांगलेलीं लोकांक। ही शापोतां मरे फकत सांगपाची। कोत्तुता आसता न्हू, कोत्तुता तेजी हाटल्यान आसता ती भिजूडाची, सामको भिजूड, सामको भिला। कित्याक हांव तुका सांगता, पंचायतीन आतां तुवें नॉमिनेशन्स पळयल्यार 1-on-1 फायट जाता 10 वॉर्डांनी। एक वॉर्डान आमचो ऑपोजिशन कोण नासलो। 11 वॉर्ड आहा तालिगांव पंचायतीन, 10 वॉर्डांनी ऑपोजिशन आहा, 1-on फायट आहा एवरी वॉर्डान। आमच्या सगळ्या कॅन्डिडेटांक ते प्रेशर घालता। फाल्यां जितलेय कॅन्डिडेट विड्रॉ जातले हे फकत हेका लागून विड्रॉ जाता। कित्याक लागून? कित्याक हेणी प्रेशर घाला। बाबूश मोन्सेराताक हांव डायरेक्ट विचारूंक सोदता, तुजी कापासितात ना इलेक्शन फ्री आनी फेर इलेक्शन झगडोंक आनी निवडून येवंक तुजी कापासितात ना जाल्यार तूं फाल्यां आमच्या कॅन्डिडेटांक विड्रॉ करूंक लायतलो। कॅन्डिडेट विड्रॉ जालो म्हणजे ह्या मनशाची कापासितात ना। व्हडल्या बोंगल्यांनी रावता पूण इलेक्शन लडोंक ते कडेन कापासितात ना। व्हडलें उलयता पूण झिरो, कापासितात झिरो। हें हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां। आमचे जितलेय कॅन्डिडेट विड्रॉ जातले ह्या मनशाक लागून विड्रॉ जातले। कित्याक बाबूशान डरायला, बाबूशान धमकायला। आहा कापासितात, 1-on-1 फायट जाता सगळ्या वॉर्डांनी। डू द इलेक्शन। नो, इफ वी लूज आय विल से very good Mr. Babush Montserrat, you won the election. Whatever he did, whether he bought votes, didn't buy votes, that's irrelevant. May the best man win. He'll win the elections. त्या भुरग्याक तेणी ZP हें तेजे घरा बसल्या, मॅडम तेजी बरोबर बसल्या। थिंगासान आमी तें इलेक्शनाचे सी विजील ॲप कितें आहा त्या सी विजील ॲपान आमी फोटो काडलो। ती बसलेली त्या आंटीच्या घरा, त्या चेड्याच्या घरा, त्याच्या आवयच्या बरोबर ती बसल्या थिंगा, तेजो फोटो काडलो। आनी सी विजील ॲपान हें आसता कितें म्हणटा लोकेशन मॅपिंग आसता। तें लोकेशनूय त्या सी विजील ॲपान गेलां आनी ती कंप्लेंट गेल्या की दीस पीपल वर कोअर्सिंग द कॅन्डिडेट म्हणून। आमचो कॅन्डिडेट आमी व्हडल्या हितून सांगता आमचो कॅन्डिडेट आसलो तो भुरगो न्हू। सेसिल रॉड्रिगीज वॉज इज प्रपोजर। आनी कितें सांगूंक जाय तुमकां? कांय सांगपाचें। कालचे तुमी आख्खें पळय कोण नॉमिनेशन फायल करूंक वयता न्हू कोणूय कलेक्टर ऑफिसान, व्हिडिओ रेकॉर्डिंग भितर सोदता तेन्ना व्हिडिओ रेकॉर्डिंग, भायर सोदता तूं स्टेप्सार वयर सरलो थिंगा व्हिडिओ रेकॉर्डिंग। त्या व्हिडिओ रेकॉर्डिंगाचे आख्खे फुटेज तुमकां पब्लीक डोमेनान आहा। घेवपाचें फुटेज आनी त्या भुरग्याचें तोंड पळोवपाचें आनी तितून तुमकां दिश्टी पडटा तो भुरगो एकदम हुशी आसलो नॉमिनेशन फायल करूंक, बरो स्मायलींग आसलो। आयज तेजें आख्खें स्मायल चेंज जालां। ओहली कामां हेंची चालू आहा आनी एकल्या भुरग्याचेर न्हू सगल्यांचेरूच चालू आहा।
आमचो वयत्यान पळय कॅन्डिडेट रावला तेज्या घरा भायर तेंचो लोक भोंवता. हांव हेंच म्हणूंक सोदतां की ह्या मनशाची कापासितात ना. हो जिकोंक कहो सोदता, तो जिकोंक सोदता BJPच्या स्टायलीन. ती स्टायल कशी, कोणा इत्तो घेवपाचो, कोणाक ED धाडपाची, CBI धाडपाची. हे कोणे बावड्या कोणे ED आनी CBI आहा ना ते हांव नको, पूण हे कोणे तेजे गुंडा आहा ते पावता रोकडे पावता कॅन्डिडेटाक धमकी दिवपाक, कॅन्डिडेटाक जॉब ऑफर दिवपाक. ह्या भुरग्याक तेणी जॉबूय ऑफर केला म्हणून आमी आयकलां. म्हाजें मान्य आहा ह्या भुरग्यान जॉबूय घेवपाचें, ऑफर लेटर फाल्यांच घेवपाची आनी तरी पूण इलेक्शनाक उबो रावपाचो. बाबूश मोन्सेराती कापासात आहा न्हू, कापासतात आहा जाल्यार तेणें कितें करपाचें, त्या भुरग्याच्या घरा वचपाचें, त्या भुरग्याच्या हांद्यार हात दवरपाचो आनी ताका सांगपाचो बाबा तूं फुडें सरला 23 वर्सांचो गरीब भुरगो बॅकवर्ड क्लासाचो, तूं भियो नाका, तूं फुडें वच आनी कोर इलेक्शन. कापासतात आहा जाल्यार भुरग्याक तो धमकायता, त्या भुरग्याच्या हांद्यार हात घालून तेणें सांगूंक जाय न्हू तूं भियो नाका. ही शूड टेक ओनस एंड से ना हांवें धाडूंक ना कोणाक, हांवें ताका कोणाच्या खंयच्या हॉटेलान धाडूंक ना, हांवें तेज्या घरा कोणाक धाडूंक ना, सांगूंक जाय तेणें. हो सांगतलो तो. हे परिस्थिती आहा, ही परिस्थिती आहा तालिगांवची. हांव तुमकां इतलेंच ह्या आयच्या दिसा फाल्यां विड्रॉयल 5 विड्रॉयल काबार विड्रॉयल जाता तितले वन ऑन वन फायट इज शेड्युल्ड ऑन द 28th of April. 28 तारखेर वन ऑन वन फायट शेड्यूल जाला सगळ्या वॉर्डांनी. खूंय विड्रॉ जाता. ते विड्रॉ हेका लागून जायना की तांकां हे इलेक्शन तयार बसोंक तयार नासले म्हणून. कोण पिसो न्हू फॉर्म भरपाक मेरेन नो ड्यूज सर्टिफिकेट हाड, हें हाड तें हाड, भानगडी सुबेज तितून झगडोन मोरोन आख्खें पळय नॉमिनेशन आहा न्हू तें कोच्चें पडटा. इट्स नॉट इजी. कोण बेश्टो कोणाक कितें सांगलें आनी तो इलेक्शनाक उबो रावलो हें जायना. एनीबडी यूज फिल्ड अ नॉमिनेशन फॉर्म नोज द अमाउंट ऑफ वर्क दॅट गोज इन टू फायलिंग अ नॉमिनेशन फॉर्म. फाल्यां हेणी म्हणूंक जायना ना तो बेश्टो कोत्तालो, ना ताका आमी फोर्स केलो, हें फालतूगिरी म्हणूंक जायना. कित्याक नॉमिनेशन बोत्ता तेन्ना मेरेन ताका घरा वचोन आख्खे डॉक्युमेंट काडचे पडटा. OBC सर्टिफिकेट काड, हें काड तें काड, अहें काड तहें काड. तेजे OBC सर्टिफिकेटाचेर ह्या बोर्ड नंबराच्या भुरग्याच्या OBC सर्टिफिकेटाचेर हेणी ऑब्जेक्शन काडलेलो नॉट वॅलीड म्हणून. आमी तें ऑब्जेक्शन ना केलें कित्याक ते OBC सर्टिफिकेटार वॅलिडिटी नाहलीच, खूंयच बरयलेलें नाहलें कित्याक OBC सर्टिफिकेट इज वॅलीड फॉर 1 year, 2 years, 6 months. So their objection was thrown out by the Mamladar. समजलो न्हू. इवन देर दे ट्राय टू ऑब्जेक्ट टू हिज नॉमिनेशन. नॉमिनेशन ऑब्जेक्ट फेल जालें. आतां ते ट्राय करता त्या भुरग्याक हाटी घेवपाक आनी विड्रॉ करपाक. फाल्यां दांतले पळय जितलेय विड्रॉ जातले इट इज नॉट बिकॉज देर इज नो ऑपोजिशन. हे फाल्यां बोबो करतले, नाचतले व्हडल्यान दोल ताशे घेवन अनअपोज्ड ना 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 अनअपोज्ड कोण येवंक ना. ऑपोजिशन आहले ते ऑपोजिशनाक तुमी मेरे गुंडा धाडून आनी हें दिवन आनी तें दिवन धमकायला आनी शेंडोयला. So don't dance about the fact that you all have come unopposed. You all are clearly coming by coercing and by screwing around with these young candidates. Most of our candidates are young. This boy is a 23-year-old civil engineer. Okay? And you all are pressurizing these kids. An old man with all his power, he's a minister in the state and he's scared of a 23-year-old boy. ही तेजी कापासतात. आनी हांव कॅमेराचेर तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां कित्याक त्या भुरग्याच्या घरा आतां तो भुरगो ना, तेजी फॅमिलीच नाच जाल्या आख्खी. समजलो न्हू, नाच जाल्या. आमी कॉन्टॅक्ट करपाची ट्राय करता. आतां खूंय कॉन्टॅक्ट जाता रे. आतां कॉन्टॅक्ट जावपाचें कांय शक्यच ना. पूण आमी देवा कडेन मागता तो भुरगो बरो आसतलो, तो भुरग्याक जॉब मेळल्या पुरो आनी ताका इलेक्शनाकूय रावपाक चान्स मेळल्या पुरो म्हणून. अपस्कॉन्डिंग ना रे. हांव अपस्कॉन्डिंग वर्ड तो ना, घरा ना. घर बंद आहा आनी माय पाय तेजी घरा ना. काल तेजे घरा कोण पाय तेजो पाय ना, माय आहा तेका आनी एक भुरगें आहा. काल तेजे घरा आमी तेका नॉमिनेशनूय करपाक एकदम वेळ लागलेलो आनी नॉमिनेशन जाले उपरांत तेजी OBC सर्टिफिकेटा हाटल्यान आमी धांवताले. पूण आमकां रातचे एक 10 वाजले. 10 वाजले उपरांत तो त्या चेडाक आमी घरा पावयतना थिंगा गुंडा येयलेले.
ते कोण गुंडा हांव नको पूण थिंगा येवन बोबाव काडटाले व्हिडिओ काडटाले म्हणून काल राती त्या भुरग्याक हांवें म्हाज्या घरा न्हिदयलोलो म्हाजी माय पाय आहा घरा म्हाजी माय पाय तुमकां सांगतली तो म्हाज्या घरा येवन न्हिदलोलो काल सकाळीं उठून आमी मामलेदार ऑफिसान गेली तेजी माय आनी तेजी भयण काल सेसील मॅडमाच्या घरा न्हिदलेली हिज मदर आनी हिज सिस्टर स्लेप्ट ॲट सेसिल्स हाऊस विथ सेसिल्स मॉम ते 4 जाण थिंगा न्हिदलेले कित्याक गुंडा येयलेले म्हणून आयज सकाळींसान गुंडा येवंक ना गुंडाई येयलेले दुसरे टायपचे गुंडा येयलेले आनी आमचे ZP येयलेले आनी डेप्युटी सरपंच तांच्या घरा येयलेले आनी त्या उपरांत ते भुरगो आनी तेजी फॅमिली ना जाल्या हें चलना तालिगांव आनी फाल्यां हे कितें म्हणटले अनअपोज्ड सो दीस वर्ड अनअपोज्ड इज नॉट टू बी यूज्ड these people have bastardized the term unopposed. Unopposed means what? There wasn't any opposition. They have just misused the term unopposed. There is opposition. We are the opposition. That child is an opposition. And that child stood up and opposed them and filled his nomination. And he is being made to withdraw. That is not called unopposed. That is called coercion. Mr. Babus Mancharat, if he doesn't have a dictionary, I can send him these words. Okay? So this I want to make extremely clear. Thank you guys. Cecil. I think so. आमचे तालिगांव 5 वर्सांनी आता इलेक्शन रेडी जावपाचे हा. We have 3 young candidates, 23-year-old, 24-year-old, 27-year-old youngsters. We are going to have another press conference with all of you. आम्ही सगळे जाण काँग्रेस RG आणि आप वांगडार येवन आम्ही एटलीस्ट 9 कॅन्डिडेट आम्ही फुडें घातल्या ना आयज कितें चल्लां तें पळोवन न्हू सारकें वायट दिसता बिकॉज वी कॉल डेमोक्रेसी आनी जेन्ना इलेक्शन जाता एवरीवन हॅज द रायट एवरीवन हॅज द फ्रिडम टू स्टँड आनी OBCचो यंग भुरगो जो आहा आय मीन तेंचे घरान जेन्ना आमी भोंवताले विचारपाक बाबा कोण OBC हा म्हणून आनी वेन वी केम टू नो दॅट देर इज अ एड्युकेटेड यंग बॉय इन द हावज हूज डन इज डिप्लोमा इन सिवील इंजिनियरींग तो आमी गेले तेका विचारपाक तो मातसो इज न्यू केन्ना पॉलिटिक्सान केन्ना ऐसा देर इज एन ऑपॉर्च्युनिटी तूं जाणा ही वॉर्ड OBC वॉर्ड म्हणून तांकां खबर ना पासून वॉर्ड नंबर 1 OBC वॉर्ड केला म्हणून सो आमी तांकां सांगलां की एक ऑपॉर्च्युनिटी हा वूड यू लायक टू स्टँड फॉर इलेक्शन जे कितें पेपर वर्क हा ते जाय आमी हेल्प करता म्हणून पूण जे दुसरी ऑपोनंट हा बसल्या ती अनअपोज येतली म्हणून तुका एक चान्स हा आनी नो वन इन द OBC कॅटेगरी गेट्स ऑपॉर्च्युनिटीज सो आमी ते तुका दिता आमी काय तुका फोर्स करिना म्हणून पूण तुजे फ्री विलान येवन जाता जाल्यार तुमी सांग आनी आमी वील हेल्प यू नाव एंड नेक्स्ट डे ऑनवर्ड वी स्टार्टेड आवर प्रोसेस टेलिंग यू फ्रेंकली दैट यंग बॉय इज अ वेरी क्वाइट बॉय एंड वॉज रेडी to do work for the community. And today what happened, I will not repeat much, but his mother went into a panic zone. They came and they stayed at our place, right? We wanted to help them because we know what happens and how election it is. And it is by their own free will that they have come. My mother was there at home with me and Mayur's mom and his sister stayed at home. Morning the mother left. We told them please don't leave till the 21st. She left at home. Then later on the daughter left. And after 1 hour, the calls I started getting is, "Maje Mayurak mashe daad gara. Maka kite zata, please daad gara." And I told, and I was his proposer. So I signed everything and I told I'm heading and I'll see what is wrong with the mom. When I went home, the ZP was already there consoling. There were some more ladies of the vicinity of the area. I think so family members also. एक पार्टी पासून कोणें म्हणूंक ना बाबा मायक म्हणूंक ना की बाबा डोंट वरी टेंशन घे नाका तुजो भुरगो यंग भुरगो फुडें सरला इलेक्शनाक सपोर्ट दी करेज दी ताका तुमी कांय डोंट हॅव द फियर पूण कोणें तशें करूंक ना आनी म्हाका इतलें वायट दिसता बींग अ वुमन कित्याक जेन्ना आमचे भुरगीं हा आमी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी आमी तांकां सांगता मागीर कित्याक करपाक जाय रे तुका कित्याक जाय तें तुका कांय खबर ना तूं शिकला बरो पूण तूं पंचायतीचें कांय खबर ना पंचायतीचें कितें एग्जाम हा पंचायतीचें कितें एक्सप्लेनेशन हा कितें कोर्स हा एवरीवन लर्न्स ऑन द जॉब everyone learns on the job you have to learn the work and the main thing is you have to have the heart to work for the people of the community so today's situation is such that we've got to know as Francis has said that boy's family is being taken all I can request you
तो भुरगो पळयता जाल्यार बिकॉज ते न्यूज पळयता भियो नाका तूं आतां भियेलो जाल्यार कांय फायदो जायचो ना आनी तुजें बरें कितें जाल्यार पासून वी आर हॅपी फॉर यू आनी जे कोण पळयता पंचायती ते लोक की हे कितें चल्लां 20 वर्सांनी हुकुमराज दादागिरी ते नाका आमकां वी वॉन्ट सिटिजन्स टू कम अप फ्रंट एंड स्टँड एंड फायट फॉर इलेक्शन एंड विन प्रॉपरली बिकॉज मिस्टर Monsarraj himself has said we need to have opposition, we need to have competition, we need to have, so let's fight this election. Let a good candidate win, let a new face win. Everyone has the willpower to work for the community and I think so सगळ्यांक जे तालिगांवकारांक उपकार करून मागता हे जे इलेक्शन हा आमी पोतून एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले सगळे कॅन्डिडेट जे आमचे यंग न्यू फेसीस जे हा फुडें सरपाचे आमी दाखयतले तुमकां प्लीज सपोर्ट करत तांकां give them an opportunity for a change 20 वर्सांनी you have seen the Monsarraj राज कितें चल्लां तें तालिगांव कितें सोबीतशें सुंदरशें आशिल्लें तें नुस्टोन करून सोडलां इट्स ऑलमोस्ट इन डिस्ट्रक्शन सो रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की चिंतून तुमी मातशें तुमी प्लॅन करात आनी जो कोण कॅन्डिडेट हा आनी जे स्पेशली आमचो मयूर तुमी पळयता जाल्यार भियेनाका आमी हा तुमचे वांगडार येयात एंड लेट्स फायट द इलेक्शन टुगेदर देव बरें Best candidate also better. Sorry? Best candidate. Right now, no. We'll come to know tomorrow. Because today was a scrutiny. Today, all our candidates, we have also some candidates here who are here with us right now. They are all getting calls. They are all being told, सगळ्यांक सांगता यो मरे 5 मिनटां. जायते आमचे पंच मेंबर जे आशिल्ले प्रिवियस टर्मान ते तांकां आपयता तेंचे फ्रेंड आपयता तांकां कित्याक तांकां विड्रॉ करपाक जाय दे वॉन्ट टू विन अनओपोज कशें इलेक्शनाचे हां इफ इट्स नॉट फॉट इन अ फेअर वे दोग जाण हा लेट्स हॅव अ फायट वी आर ओपन वेदर वी विन वेदर वी लूज इट्स नॉट इन आवर हँड्स इट्स इन द पीपल्स हँड्स पीपल हॅव आर द डिसिजन मेकर तुमी आमचे तालिगांव प्रोटेक्ट करपाक जाय जाल्यार तुमचे हातीन ना जाल्यार whoever wins the majority. So we are hoping for the best and dear press members, thank you so much for coming. We will call you all back for the next press conference where the whole united front will come together. Okay, we'll also like our advocate and our panel that has come together has been a lot because of our Bhupesh Prabhudesai, and he would also like to say a few words. See, my name is Advocate Bhupesh Prabhudesai. Talegaon election declared kare. I was very excited because I wanted to contest from ward number 1 and my friend Chris Lopez wanted to contest from ward number 3. See, we were working for a long time in this ward. Now after this election was declared, Babush Monsarraj was knowing that I wanted to contest, Mr. Chris wanted to contest. What he did, that ward number 1, which was last time was a women's ward, now he converts it into a OBC ward. See, there cannot be a continuous reservation, but using his political power and political gimmicks, he reserves this ward. So we are unable to contest. Even Chris, that his ward is made as a ladies ward, and my friend Francis, he wanted to also contest. Now his ward is also a ladies ward. Now what I am saying, if you doesn't want the opposition, so you declare your candidates. There should be no election in Talegaon. Simple. You keep your panchayat for yourself because see, you want to have a panchayat in your hands just because you want to construct a real estate everywhere buildings in the fields. That is not proper. There has to be some opposition. I have made all these people united and we unitedly had filed a panel because of this. We all youngsters and we educated people wanted to contest. But amka opportunity dina. That by he is using his political fundas, all your political pressures आणि नाक आपल्याक जाय तेच वो वॉर्ड रिझर्व तो वॉर्ड रिझर्व डिलिमिटेशन केलें हे वॉर्डाचो अर्दो पार्ट काडलो थिंगा घातलो दॅट इज वॉट ही इज डुईंग हांव कितें म्हणटा इफ ही वॉन्ट्स टू हॅव अ फेअर इलेक्शन इफ ही हॅज इज अ रियली अ गुड पॉलिटिशियन लेट्स हॅव अ ऑपोजिशन फेअर इनफ डोंट बी लायक आतां कितें चल्लां हिंगा सगळ्यांक विकते घेवपाचे हिंगा होलसेलान तेका रिटेलान गेलो एका होलसेलान घेतलो मागीर वॉशिंगान घातलो तो हें चल्लां सी दीस इज नॉट प्रॉपर हांव कितें म्हणटा सिंपल इशू आसा तुका इलेक्शन करपा जाय सिंपल गिव ऑपॉर्च्युनिटी टू पीपल वील स्टँड फॉर इलेक्शन्स हॅव अ फेअर इलेक्शन देन यू आर अ विनर अशें न्हू की कोणाक प्रेशरायज केलो कोणाक फाटी काडलो आतां सगळ्यांकूच हांवें आयकलां की आतां सगळ्यांकूच कॉल येवपाक लागला आतां आमचे कॅन्डिडेट्स म्हाका आतां हांव प्रेस कॉन्फरन्स येवपा नासलो कित्याक आमचे खूब जाणांक कॉल येता आनी दे आर कंटिन्युअसली कॉलिंग मी दॅट दे आर बींग हॅरेस्ड आनी तांकां मातशें तेंचेर प्रेशर येयला सो आतां म्हाका इमिजिएटली तेणी आपयला बाबा कितें करपाचें तें आतां
कित्याक वी आर ऑल्सो आतां आमकां मातशें हें अशें दिसता की चडूच प्रेशर जावपाक पावला पूण हांव कितें म्हणटा म्हाज्या मतान इलेक्शन म्हणटा तें असो प्रोसेस आसपाक जाय की ऑपोजिशन शूड बी देयर इफ ही इज अ गुड पॉलिटिशियन लेट्स हॅव अ फेअर इलेक्शन दॅट इज माय होल थिंग बिकॉज आमी कित्याक फुडें सरलेले फॉर द बेटरमेंट ऑफ तालिगांव आमी सगळीं फुडें सरला फक्त बेटरमेंट ऑफ तालिगांव तूं अशें न्हू की लोकांक हॅरेस करून तूं कोणाक फाटीं सोडटलो हें म्हळ्यार तुजी कॅलिबर ना जाली दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू से दॅट यू डोंट वॉन्ट ऑपोजिशन दॅट्स ऑल थँक यू व्हेरी मच So your panel will withdraw now due to this pressure. We are not, nobody has withdrawn so far. Nobody has withdrawn. But now my friend has expressed ki if there is a fear from ward number 1 की जावं शकता I don't know because we cannot say what will happen tomorrow. कित्याक पूण सगळ्यांचेर बाकीच्या सुद्दां कॅन्डिडेटांचेर जेन्ना आज सगळे स्क्रुटिनी पास केला तेंची सगळ्यांचेर प्रेशर आसा आनी इट वॉज टू बी सीन कित्याक मामलादारान इटसेल्फ इफ सपोज कॅमेरा विटनस जाता आशिल्लें की कशें कशें कोण प्रेशरायज करताले कोणाक आमचे सुद्दां काल थोडे कॅन्डिडेटांक भायर प्रेशरायज केल्लें कोणाच्या हातीक धरून ओडलेलो आनी आमच्या एकट्यान अक्षरशा तेजे एक मनशाक पुश केल्लो काल की तो म्हणटा तूं कित्याक भरपाक वयता हें इतलो सुद्दां जाल्लें आसा पूण कित्याक हांव कितें म्हणटा लेट्स हॅव अ फेअर इलेक्शन कित्याक जाय तुका तें करा न्हू लेट्स इफ तूं म्हणटा फाल्यां ऑपोजिशन ना ऑपोजिशन इज रेडी टू कंटेस्ट आय एम रेडी टू कंटेस्ट पूण कितें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हाका ना हेका ना माय फ्रेंड क्रिसाक ना कोणाकूच ऑपॉर्च्युनिटी दिवना आमकां बिकॉज तूं ओबीसी करता वुमन्स करता रिजर्व एवरी टायम वॉर्ड रिजर्व दॅट कॅनॉट बी